सगळ्यांत पयलीं आमचे प्रेस भावांक गुड इवनिंग. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गेली लास्ट 4 म्हयने जाले आमी इलेक्ट्रिसिटी जी बिलां वाडून येयलेली ड्युरींग लॉकडावनाच्या टायमाचेर. तेज्या लागून आख्खे गोंयभर तालुका लेवल कॉन्स्टिट्युन्सी लेवल आमी एज्युकेशनाक केली आनी गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड केले की जे लॉकडावन पिरियडान स्पेशली इन मंथ ऑफ एप्रील आनी मे, कित्याक मार्चान जेन्ना लॉकडावन जालें 22 तारखेच्या उपरांत, सो एप्रील आनी मेची जी बिलां आसा तेजे भितर खुबशीं वाडून बिलां येयलेलीं आसा आनी खंय तरी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन चूक जाल्लेली आसा. हेज्या लागून गव्हर्मेंटान हे रिलीफ लोकांक दिवचें म्हणून आमी डिमांड करीत आसलेले आनी आख्खे तालुका जेन्ना आमी कंप्लीट केली, थोडे कडेन कॉन्स्टिट्युन्सी लेवलाचेरूय गेले आमी आनी सगळें जाल्या उपरांत जेन्ना फायनल प्रोटेस्ट आमी जेन्ना विद्युत भवनाचेर येले आनी तेन्ना आमचो पार्टीचो अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर तशेंच आमचे CLP लिडर सर दिगंबर कामत हेवूय थंय आसलेले उपस्थित आनी आमी चीफ इंजिनियर जो आसलो ताका मेळ्ळे, ताका सगळें आमी एक्सप्लेन केलें. ताकाय थोडीशी गजाली पटली की बाबा खंय तरी तेंचे कडेन चूक जाल्लेली आसा आनी जेन्ना आमी तांकां डेडलायन दिली 15 दिसाची आनी एक मेमोरंडम सबमीट केलो आनी मेमोरंडम जे आमी डिमांड केलेले आसा हे 15 दिसां भितर तुमी बाबा हेजेर लक्ष घालचें आनी कितें तरी सोल्युशन घेवन येवचें म्हणून, नाजाल्यार आमी फुडें आमचें एज्युकेशन चालूच दवरतले. 15 दिसाचो टायम दिलो. तेजे उपरांत आमी ते दीस मागीर पॉवर मिनिस्टराचो इफिजी आसा तोवूय थंयसर आशिल्लो आमच्या विद्युत भवनाच्या फुडल्यान. जेन्ना 15 दीस आमी जो टायम दिलो तांकां आनी 15 दीस जेन्ना कंप्लीट जावपाक एक दीस उरलेलो, 14व्या दिसा गव्हर्मेंट एक स्कीम अनावन्स करता आनी अशी तेंच्यांनी अनावन्स केलें की 50% ऑफ ऑन फिक्स्ड चार्जीस. लोकांक हे कळना, लोकांक दिसलें कितें 50% आमकां बिलाचेर माफ केला म्हणून आनी कॉंग्रेच्युलेशन मेसेजीस येवपाक लागले, आमकां येवपाक लागले. BJP गव्हर्मेंटाचे सारके गुण गावपाक लागले तेंचे अंधभक्त आसा ते आनी खुबशे सोशल मिडियाचेर गव्हर्मेंटाक एप्रिशिएट करपाक लागले. आमकां खुबशी मेसेज येयली, कॉंग्रेच्युलेशन मेसेजांनी. जेन्ना आमी हे डिटेलान गेले आनी डिटेलान जेन्ना आमी गेल्या उपरांत जेन्ना कळ्ळें आमकां हे फक्त फिक्स्ड चार्जीसाचेर तेंच्यांनी 50% ऑफ म्हणून सांगलेलें आसा आनी हे फिक्स्ड चार्जीस तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जे आसा ते सिंगल फेज आसा ताका बाबा 25 रुपीज आसा आनी 3 फेज आसा ताका 60 रुपीज आसा. सो 50% ऑफ म्हटल्यार जी सिंगल फेज आसा ताका 12.5 रुपया मेळटले आनी जी बाबा 3 फेज आसा ताका 30 रुपया. सो हे लोकांचेर एक अन्याय केला पाहिजे, लोकांची फकाणां केलेल्या भशेन तेंच्यांनी जी तेन्ना अनावन्समेंट केलें तेन्ना बाब अमरनाथान प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेंची फूल डिटेलान तांकां एक्सपोज केलो कशें लोकां कडेन फटींगपणां केलेली ती. तेन्ना आमी परत काँग्रेस पार्टीन डिसायड केलें की बाबा ह्या गव्हर्मेंटान लोकांचेर अन्याय केलेलो आसा, लोकां कडेन फटींगपणां केलेली आसा आनी आमी सेकेंड फेज ऑफ प्रोटेस्ट आमी हो स्टार्ट करतलो, लॉन्च करतले म्हणून. आनी आमचे मिटिंगेन डिसिजनूय जालें की बाबा एवरी कडेन आमी परत एवरी तालुकाचेर वचोन आमचो पॉवर मिनिस्टराचो इफिजी लासूपाचो म्हणून, कित्याक ताणें लोकां कडेन फटींगपणां केल्ली आसा, बारीक मनशाक तेणें फटयलेलें आसा म्हणून हे गव्हर्मेंटान. आनी जेन्ना आमी हो प्लॅन केलो आनी आमी थोड्या दिसांनी स्टार्ट करपाचे आसलेले, मदींच पॉवर मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो की बाबा आय एम रेडी फॉर डिबेट. आपूण डिबेट करपाक रेडी आसा, जे कोण एज्युकेशन करता तेंचे कडेन आपूण डिबेट करपाक रेडी आसा म्हणून. सो आमी तेजी डिबेट वेलकम केली, बाबा तेणें सांगता थंयसर आमी येवपाक रेडी आसा म्हणून. सो जेन्ना ताचो कांय उत्तर येवना, जेन्ना आमची सेकेंड फेज जेन्ना आमी स्टार्ट करपाचे आसलेले आनी ती स्टार्ट आमी मुर्मुगांव तालुक्यानसून करपाचे आसलेले, तेन्ना आदले दीस आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी रिमांड केलो पॉवर मिनिस्टराक आनी ताका चॅलेंज केली बाबा तूं जो डिबेट करपाक रेडी आसा सो ह्या प्रमाणे तुवें मुर्मुगांव येवचो. मुर्मुगांव तालुक्यान तुमच्या डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमी फाल्यां थंयसर येवपाचें आसा प्रोटेस्टाक आनी आमचे मुर्मुगांव तालुक्याचे लोक येवपाचे आसा. ते लोकांक तूं आन्सर कर म्हणून बाबा तूं जी डिबेट करपाक शकता. सो हे जेन्ना आमी ताका सांगलें आनी ताका जेन्ना आमी चॅलेंज केली यो म्हणून डिबेटीक लागून, पॉवर मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो मिडियाक बाबा आपूण मुर्मुगांव कित्याक वचो, आपूण तेजी चॅलेंज मुर्मुगांवान कित्याक एक्सेप्ट करूं. मुर्मुगांवान संकल्प आमोणकर आपल्या सगळ्या सपोर्टरांक घेवन येतलो आनी थंयसर
बिश्तो दुमशाण घालतलो अशें ताणें प्रेसा कडेन उलयलें, मिडिया कडेन उलयलें. आनी इतले पर्यंत तो गेलो म्हणपाक कितें संकल्पा कडेन डिबेट करपाक आनी संकल्पा कडेन आपूण थंयसर मुर्मुगांवान वयपाक आपूण बेकार ना, संकल्प थंय बेकार आसा, संकल्पाक कांय काम धंदो ना, सारकें उलयलो तो. कित्याक खरेंच आमकां तुमी बेकार करून दवरलेले आसा. म्हाजो एक धंदो चलतालो, भाजयेचो धंदो आसलो. 2012 तुमचो सरकार येयलो आनी मायनींग बंद केलें आनी आमचो धंदो आनी आयज आख्खे धंदो विकून आयज सेटलमेंट करून आयज आमी बेकार बसलेले आसा, कांय ना. आयज म्हाज्या बरोबर जे लोक सगळे वावुरता, जे सगळे कडेन एज्युकेशन आसा, आयज तेवूय लोक बेकार आसा. कित्याक गोवोरमेंटान सगळ्यांक बेकार करून दवरलेले आसा. ना एम्प्लॉयमेंट आसा, जे लोक कामाक नासले ते सुद्दां आयज लोक बेकार जावन पडलेले आसा. आनी आमी तो थंयसर मुर्मुगांवान येवना आनी मुर्मुगांवाचो जो आमचें एज्युकेशन आसलें तो आमी थंयसर केलें. आनी जेन्ना आमी एज्युकेशन केलें, आमी मेमोरंडम दिलो इलेक्ट्रिकल इंजिनियराक आनी ताका सांगलें, बाबा लास्ट टायम जेन्ना आमी तुजे कडेन येयलेले आनी तुका सांगलेलें कितें तुमचे चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आसा ताका बरया म्हणून, तुमी कित्याक बरोवना म्हणून ताका आमी जाप विचारली. आनी ताका हो मेमोरंडम जो आमी चीफ इलेक्ट्रिकल दिलो तो मेमोरंडम दिलो ताका. आनी थंयसर आमचे जे प्लॅना प्रमाणे इफिजी लागू करपाचो आसलेलो पावर मिनिस्टराचो, जेन्ना आमी इफिजी जेन्ना प्रेसा कडेन उलयतना पुलीस फोर्सान फाटसून PSIन येवन तो इफिजी घेवन धांवले आनी आमकां लासोवपाक दिवना. सो ही एक गजाल जाली. तेज्या उपरांत पावर मिनिस्टरान आमकां चॅलेंज केलो, जर संकल्पाक आसा जाल्यार संकल्पान कुडचड्या येवचो, आपूण तेजे कडेन कुडचड्या डिबेट करपाक रेडी आसा म्हणून. सो मदीं गणेश चतुर्थी जाली, सगळी जाली. सो तेजे लागून आमी ओगी रावले. आनी जशी गणेश चतुर्थी जाल्या उपरांत आमी काल हांव, अमरनाथ पणजीकर, जनार्दन भंडारी, बाकीचे आमचे सावड्डेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट, कुडचड्याचो ब्लॉक प्रेसिडेंट, सांगेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट, बाकीचे आमचे पार्टीचे ऑफिस बॅगर्स, बाकीचे ब्लॉक मेंबर, सगळे जाण आमी काल कुडचड्या गेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर. जेन्ना आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसाचेर थंयसर गेले आमी तेन्ना, जाल्यार थंयसर जेन्ना आमी पावले जाल्यार पयले जाल्यार थंयसर 200 सुमार पुलीस थंयसर आसा आनी भरपूर पुलीस भरला. तेज्या वांगडा 6 PI, कालच्या प्रोटेस्टाक 200 पुलीस, 6 PI, 10 PSI, स्वता DYSP थंय प्रेझेंट, स्वता मामलेदार थंयसर प्रेझेंट आनी बाकीचे जे ऑफिसर्स आसले तेवूय थंय प्रेझेंट आसलेले. म्हळ्यार एक प्रोटेस्ट जो आमी करपाक थंय जी आमी तेजी चॅलेंज एक्सेप्ट करून कुडचड्या गेले आमी काल. आनी थंयसर जेन्ना आमी गेले जाल्यार थंयसर पळोवपाक गेले जाल्यार इतलो थंयसर पुलिसांचो बंदोबस्त आनी जो आमचो थंयसर प्लॅन आसलेलो इफिजी लासोवपाचो, आमी इफिजी हाडलो. आमचे एक जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसलेलो अली, ताणें इफिजी करून हाडलेलो. तो ताणें आपल्या गाडयेन दवरलेलो. हेंच्यांनी खंयसून तो पुलिसांनी पळयलो, गाडयेनसून गाडी ओपन करून तो गाडयेनसून इफिजी भायर काडून ते घेवन गेले थंयसर. एकटो भुरगो थंयसर आमचो बॅग घेवन आसलेलो आमच्या वांगडा ग्रुपान. त्या बॅगान आमची स्कार्फ आसलेली काँग्रेसीची, ते बॅग तेंच्यांनी तेंच्या हातीनसून काडले, हे तुमकां एलावड ना म्हणून. आनी तेंचे कडून इतली दादागिरी काल त्या पुलिसांनी थंयसर केली थंयसर. आनी आमकां थंयसर फुडें सरपाक वयपाक आमकां दिना जालें. पुलिसां कडेन आमची खूब वाद जाले, खूब आर्ग्युमेंट जाले. बाब अमरनाथ जावं, जना जावं, थंयसरलो हर्षद आसलेलो, पुष्कर आसलेलो ब्लॉक प्रेसिडेंट, आमचो सावड्डेचो गौतम भंडारी आसलेलो ब्लॉक प्रेसिडेंट, सांगेचो आमचो अभिजीत देसाय आसलेलो ZP कॅन्डिडेट. सो हेंच्यांनी सगळ्यांनी जेन्ना आमी आर्ग्युमेंट केले ते म्हणपाक लागले ना आमकां लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करूंक जाय. आमी लॉ एंड ऑर्डर कसली, आमी प्रोटेस्ट करपाक येयला, आमी मेमोरंडम दिवपाक येयला, आमी लोकांचो विशय घेवन येयला ना. खंय ते सायडीक तेंचो ग्रूप आसा खंय तेवटेनसून पावर मिनिस्टरान निलेश काब्रालान आपले थंयसरले कुडचड्याचे आपले सपोर्टरांक हाडलेले. आमी म्हटलें बरें तेंकां आसुनी थंयसर, ते आसले म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. बट आमी येयला आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह प्रोटेस्ट करपाक लागून, आमचो मेमोरंडम दिवपाक येयला. ते लोक कित्याक येयला, तेंकां पयलीं तुमी धांवया, थंयसून तेंकां डिस्पर्स करा. सो भरपूर आर्ग्युमेंट जाल्या उपरांत ते खंय तरी एग्री जाले आनी आमकां सगळ्या प्रोटेस्टर जे आमी ते आसले तेंकां घेवन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर घेवन ते गेले. आनी थंयसर जेन्ना आमी गेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या एका सायडीक निलेश काब्राल थंयसर आसा पावर मिनिस्टर, तेच्या सपोर्टरांक घेवन, आनी एका सायडीक आमी आसा. लास्टाक PIन आमकां पुलिसांनी रिक्वेस्ट केले, DYSPन रिक्वेस्ट केले की तुमचे हांगा रावा, तुमचे बाकीचे सगळ्यांक घेवन 6 जाण तुमी फक्त भितर वयतले तुमचे ताका मेळपाक, इलेक्ट्रिकल इंजिनियराक मेळपाक. सो आमी एग्री जाले
आमी रेडी आसा 6 जाण वयपाक आनी आमी 6 जाणांचे डेलिगेशन जे आमी आसलेले ते आमी माव अमरनाथ जना गौतम भंडारी अभिजीत देसाय आमचो पुष्कळ सावंत अली हर्षद देसाय हे सगळे जाण आमी ताका मेळपाक भितर गेले आनी जेन्ना आमी भितर गेले ईक मेळपाक जाल्यार थंय ई भायरूच इलेक्ट्रिसिटी भायरूच टेबल घालून बसला ई आनी ताच्या सायडीक बसला पावर मिनिस्टर. सो आमी गेले ताका जाप विचारपाक इलेक्ट्रिसिटी डिपो ई असलो ताका विचारले आमी लास्ट टायमूय तुजे कडेन आमी येयलेले तुका सांगलेले आमी चीफ इलेक्ट्रिकलाक बरया म्हणून बाबा लोकांची जी ग्रिवेन्सीस आसा तेन्ना पावर मिनिस्टर म्हणपाक लागलो आपल्याक सांग कितें तुमचो इश्यू आसा तो आनी तेन्ना मागीर ताका आमी सगळो इश्यू आसा तो एक्सप्लेन केलो परत एक्सप्लेन केलो ताका मेमोरंडम दाखयलो आमी मेमोरंडम सबमीट केले आनी ताका सांगले बाबा आमी जे 4 डिमांड केलेले आसा हे मेमोरंडम एक तर म्हटले 2 म्हयन्याची जी आसा ती बिलां माफ करची म्हणून वे ऑफ करची. सेकंड डिमांड आसा म्हटले सगळे बिलांची जी बिलां आसा सगळ्यांक ती 50% नाजाल्यार ऑफ करची म्हणून डिस्कावंट दिवचे म्हणून 50%. थर्ड म्हटले आमी सांगले डिमांड केलेलो जी बिलां लोकांक फेब्रुवारीन येयला तीच फॉरवर्ड करची म्हणून बाकीच्या म्हयन्यान तोच स्लॅब लावचो म्हणून जे बाबा ताका फेब्रुवारीन समज 3000 येयलेले जाल्यार 3 मार्चाच्या म्हयन्याक एप्रिलाच्या म्हयन्याक मेच्या म्हयन्याक सेम एमावंट लावचो म्हणून. सो अशें आमी केलें आनी चवथो जो डिमांड दवरलो जांकां 5000च्या सकयल बिलां येयला तेंची माफ करची आनी 5000च्या वयर येयला तांकां 50% ऑफ दिवचे म्हणून. अशें आमी तुमचे कडेन 4 डिमांड दवरला म्हणून सांगलें. पावर मिनिस्टर म्हणपाक लागलो बरें आतां आपणें तुमचे सगळे आयकून घेतले आतां आपूण जे सांगता ते एक्सप्लेन करता ते तुमी आयकून घेया. आनी बरें आयकून घेता. एक अजीब म्हणटा तशी गजाल घडली थंयसर जाल्यार जेन्ना तो एक्सप्लेन करपाक लागलो जे आमी ताका विचारले ते जे आन्सर दिवचे सांगून तो बिलां घेवन बसला 3 वर्साची बिलां 3 वर्साची स्टेटमेंट घेवन बसला थंयच्यान 3 वर्साची बिलां घेवन आनी बिलां कोणाची घेवन बसला म्हाजी एकट्याची इंडिविज्युअल संकल्प आमोणकराची. म्हाजे 3 वर्साची म्हाका कितें कितें बिलां येयला ती सगळी घेवन बसला आनी धाकट्या भुरग्या भाशेन 1 म्हयन्याची बील म्हाका तो एक्सप्लेन करून सांगता तुवें इतले कंज्यूम केला दुसऱ्या म्हयन्यान इतले केला तिसऱ्या म्हयन्यान इतले केला अशें करून तेणें म्हाका दिसता कमीच 15-20 मिनटां फक्त आमी म्हटलें बाबा आमी तूं कितें सांगपाक सोदता तें आमकां कळ्ळें सो हेजे वरसून तुजें कितें म्हणणें आसा तो म्हाका विचार. तो फक्त इतलें सांगपाक सोदतालो जी बील म्हाका 2019 आनी 18 जी खूब येताली म्हाका 6000 5000 7500 अशी बिलां येताली आमकां. सो ती म्हणटा तो 2020 तुजी बिलां म्हणटा तो 2500-3000 येता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें सारकें यू आर एब्सोल्युटली रायट म्हटलें. सो तो म्हाका म्हणपाक लागलो तो सांगपाक सोदतालो लॉकडावनान म्हाजी बिलां कमी येयला हांगा हो इश्यू इंडिविज्युअल संकल्प आमोणकराचो न्हू हो आमी सगळ्या गोंयकारांचो इश्यू घेवन गेला. तेन्ना हांवें ताका चॅलेंज केली तूं जे उलयता तें सारकें म्हटलें आनी हांव तुका चॅलेंज करता आनी सगळे म्हाजे प्रेस भाव जे हांगा आसा म्हटले कुडचड्या तांकां सांगपाक सोदता जे काब्रालान जे निलेश काब्राल पावर मिनिस्टरान सांगला हे तो सारकें उलयलो आसा बट तेजे जर तुमी चॅकमेट करतले जाल्यार मातशें म्हणलें म्हाजे घरा येवचें पडटलें कित्याक घरा येवन चॅक करचें पडटलें म्हणलें तुमकां कित्याक जेन्ना 2018-2019 आमी जॉयंट फॅमिली रावताले म्हटले हांव रावतालें म्हाजे 2 भाव आसताले भावांची दोगांची बायलां आसताली तेंची भुरगीं आसताली म्हाजी मम्मी डॅडी आसताली म्हटले. आयज म्हटलें 2029 जानेवारीच्या 15 तारखेच्यान म्हाजे दोनूय भाव तेंच्यांनी आपली आपली घरां घेतल्या आनी ते सेपरेट रावपाक लागला तेंच्या वांगडा मम्मी डॅडीय आसा. आतां आमी फक्त फॅमिलीन 4 जाण आसा आमी सांगलें. जेन्ना ताका हे आन्सर दिल्या उपरांत जेन्ना हांवें चॅलेंज केलें हेका येवन घरा कडेन या म्हज्या शेजराक विचार फायंड आवट केलें आतां लोक कितले रावता तेन्ना ते टॉपिकाचेर ओगी रावलो. म्हणल्यार तो फक्त कसो करतालो पर्सनली म्हाका टार्गेट करपाक सोदतालो आनी मुद्दाम ताका लागून आनी तुमच्या फुड्यान ही बिलां हाडलेलीं आसा म्हाका जे लॉकडावन टायमाचेर जी बील येयला म्हाजे संकल्प आमोणकर म्हणून बील येयलेलें आसा लॉकडावन टायमाचेर 76 डेजचे अशें 76 डेज म्हणल्यार 2.5 म्हयन्याचे 2.5 म्हयन्याचे जे म्हाका बील येयलेलें आसा ते 6000 येयला 5948 6000 बील येयलेलें आसा लॉकडावन टायमाचेर. हेच ताका सांगपाक सोदतालो लॉकडावन टायमाचेर 4 मनशाचे 2.5 म्हयन्याचे 6000 रुपया बील येयलेलें आसा आनी आतां आयजूच बील इश्यू जाला आमकां 3 तारखेक पळय डेट ऑफ इश्यू 3 तारीख आयची आयज बील इश्यू जाला म्हाका हे येयला 44 डेसाचे म्हणल्यार 1.5 म्हयन्याचे आनी बील कितलें येयला म्हाका 748 750 रुपया बील येयलेलें आसा 1.5 म्हयन्याचे 4 मनशाचे. सो हे ताका सांगपाक सोदता लॉकडावनान 4 मनशाचे जे तुमी बील दिल्लेलें आसा जे तूं दाखोवपाक सोदतालो संकल्पाक बील कमी येता म्हणून हे फक्त म्हाजे जॉयंट फॅमिली आसलेली म्हणून बील चड येतालें आनी तेजे उपरांत ही बिलां येवपाक लागलेली आसा.
सो हे काल ताका जेन्ना सांगल्या उपरांत तेजें तोंड बंद जालें, एक जाप काडलो तेजे उपरांत. तेज्या उपरांत तो म्हणपाक लागलो, ते सगळे बरें आसा म्हणपाक लागलो, आपल्याक दाखया म्हणपाक लागलो, आपूण खंय चुकला, आमची बिलां खंय रॉंग आसा, आपल्याक प्रूफ करून दाखया म्हणपाक लागलो. आमी ताका सांगलें कितें बाबा तुमची हजारांनी बिलां आख्खे गोंयभर चुकलेली आसा, आमी सगळी हजारांची बिलां आसा, एवरी तालुक्यान जेन्ना आमी मेळपाक गेले तांकां दाखयला आनी तांकां प्रूफ केला की बिलां बाबा रॉंग जाल्ली आसा म्हणून. तो म्हणपाक लागलो आपल्याक न्हू तुमी आतां इतले दाखयले न्हू, आपल्याक एक तरी केस दाखय म्हणपाक लागलो. आमी एक केस घेवन येवना, आमी सगळे गोंयकारांचो इश्यू घेवन येयलेलो, एक सिंगल केस घेवन तुमचे कडेन येयलेले ना म्हटले. परत तेच म्हणपाक शो आपल्याक एक बील दाखय खंय चुकल्या काय म्हणपाक लागलो. लास्टाक तो इतलो इन्सिस्ट करता म्हणून ताका लास्टाक आमी बिलां आमचे कडेन हजारांची बिलां आसलेली बट आमी घेवना, आमी ताका एक बील दाखयलें आनी हें बील आसलेलें आमचे काणकोणचे जेन्ना लॉकडावन आसलेलें तेन्नाच आमचे एप्रील आनी मेचे जुनान हे इश्यू जाल्लेले आसा 2 म्हयन्याचे बील 60 डेसाचे हे बील ताका दाखयलें आमी. तेन्ना ताका बील येयलेलें 2841 रुपीज 2841 रुपीज येयलेले 2 म्हयन्याचे 60 दिसाचे. आनी तेज्या उपरांत नेक्स्ट म्हयन्याचे ताका जे बील येयला जुलयान इश्यू केला कितले दिसाचे 44 डेसाचे 44 डेसाचे म्हणजे 1.5 म्हयन्याचे जे बील ताका येयलेले आसा 14,208 रुपीज. 2 म्हयन्याचे ताका बील येता लॉकडावनान, जेन्ना लॉकडावन पिरियड आसलो तेन्ना ताका 2,800 येता आनी जेन्ना लॉकडावन काबार जाल्या उपरांत ताका फक्त 1.5 म्हयन्याचे बील येता 15,000 रुपया बील येता. जेन्ना हे बील ताणें घेतलें चॅक केलें म्हणपाक लागलो ही बील रॉंग आसा म्हणपाक लागलो, अशें जावंक शकना. तेज्या ऑफिसराक विचारलें म्हणपाक लागलो जो मिटर रिडर आसा ताका सस्पेंड कर, ऑर्डर काड म्हणपाक लागलो. आमी म्हटलें बाबा हांगा आमी कोणाक सस्पेंड करपाक येवना, हें आमचें सोल्युशन न्हू, अशी बिलां सगळी गोंयभर जाल्लेली आसा म्हटलें. आनी इतलीच न्हू ही तुमच्या डिपार्टमेंटाची मिस्टेक जाल्या, लॉकडावना टायमार बिलां वाडोवन येयलेली आसा, तेज्या लागून आमी म्हटलें आमी एज्युकेशन करता म्हटलें. तेज्या वांगडा ताका दाखोवनूय दिलें बाबा तेंची लॉकडावना टायमार ही बिलां वाडपाक कारण कितें काय म्हणल्यार जो स्लॅब आसलेलो हो स्लॅबे कडेन तुमच्या कॅल्क्युलेशनान मिस्टेक जाल्लेली आसा, हेवूच तेजे नजरेक हाडून दिलें. जे बाबा युनिट 2 म्हयने 3 म्हयने तुमी जे आमचे मिटर रिडर येवन आसल्या कारणान जी लोकांची बाबा जेन्ना तेंच्यांनी येवन डायरेक्ट घेतले आनी कॅल्क्युलेशन त्या स्लॅबाचेर तुमी लायले म्हणून ही बिलां वाडून येयलेली आसा जाल्यार तो एग्री करपाक कसो रेडी ना जालो. तो म्हणून ना अशें जावंक शकना म्हणपाक लागलो आनी आयकनालो कसो आनी इतलो एरोगंटली वागपाक लागलो सारको कितें बाबा आमचे आयकपाक आवाज वयर तापोवन उलोवपाक लागलो आनी कितें करपाक लागलो. सो बाकीचे पुलिसूय आसलेले आमीय तेज्या वांगडा आर्ग्युमेंट केले, तोंडान तोंड जालें. अशें करून आमी थंयसर लास्टाक तो खंय तरी आमचे कडेन म्हणपाक लागलो आपूण हे जे इश्यूज आसा ते आपूण सेटल करपाक लागून ट्राय करता म्हणपाक लागलो. आनी ट्राय करता म्हणपाक लागलो. आमी म्हटलें ट्राय म्हटल्यार कितें करपाक सोदता तें आमकां सारकें तुवें क्लियर कट सांगचें म्हणून. मागीर जेन्ना सगळें उलोवप जालें जाल्यार लास्टाक तो म्हणपाक लागलो आपूण एक स्कीम तयार करपाक ट्राय करता म्हणपाक लागलो. आमी ताका जेन्ना स्कीम म्हणल्या बरोबर ताका आमी म्हटलें बाबा आमकां ही स्कीम नाका, आमकां लोकांक रिलीफ करपाक जाय म्हणून. 2 म्हयन्याचे आसा ते रिलीफ कर म्हणून, आमकां ती स्कीम बीन कांय नाका. आनी लास्टाक सगळें आयकल्या उपरांत आमचे कडेन तो एग्री जालो खंय तरी आनी म्हणपाक लागलो बरें आपूण रिलीफ दिवपाक आपूण गव्हर्मेंटाच्या फुड्यान आपलो प्रपोजल दवरता. नेक्स्ट कॅबिनेट जेन्ना आसतली नेक्स्ट कॅबिनेटान हांव प्रपोजल घालता आनी लोकांक रिलीफ दिवपाचो आपलो फूल प्रयत्न करता म्हणपाक लागलो. आनी आपूण दिता 100% आपूण दिता अशें ताणें उलोवन दाखयलें आनी मिडिया कडेन उलयलो. बट आमचे कडेन जेन्ना उलोवन जालें डिस्कशन काबार जाल्या उपरांत जेन्ना तो मिडिया कडेन गेलो जाल्यार मिडिया कडेन वचून तो म्हणपाक लागलो आयज काँग्रेस डेलिगेशन आपल्या कडेन येयलेलें आनी आपणें तांकां सगळ्यां कडेन उलयलां आनी तेंचे डिमांड आसा कितें लोकांक लागून एक स्कीम तयार करची म्हणून. जेन्ना ताणें हो उतार यूज केलो परत ताणें मिडिया कडेन स्कीम तयार करची तेन्ना मागीर परत आमी ताका सांगलें बाबा ही स्कीम तूं बंद स्कीम म्हणटा ही कसली स्कीम तूं करपाक सोदता हें आमकां लोकांक बाबा क्लियर कट सांग म्हणून. आनी परत जेन्ना तो प्रेसाक तेच उलयलो स्किमीचे जाल्यार आयज आमी ताका सांगपाक सोदता तूं ती स्कीम कर, रिलीफ दी नाल्यार कितेंय कर बट लोकांक लागून कितें तरी कर आनी 2 म्हयन्याचे जे आमी डिमांड करता 2 म्हयन्याचे लोकांक बाबा रिलीफ दिवचें म्हणून हे रिलीफ दिवपाक लागून तूं ती स्कीम म्हणून तयार कर नाजाल्यार रिलीफ म्हणून तयार कर नाजाल्यार वे ऑफ कर कितेंय कर बट हे बाबा लोकां कडेन फटींगपणां परत करनाका. कित्याक लास्ट टायम तुमी परत फटींगपणां केलेली 50% ऑफ म्हणून फिक्स चार्जीसाचेर दाखयले. सो आतां ही स्कीम जी तुमी हाडटली ही कसली स्कीम हाडटली ती खबर ना. ती स्कीम आसा म्हणटा ती आमची
गृह आधार स्कीम आसा, DSS स्कीम आसा, लाडली लक्ष्मी स्कीम आसा, ह्यो तुमची स्किमी आसा. ह्यो स्किमी जी आसा ती लोकांक मंथली बेनिफीट मेळटा, बाकीचे बेनिफीट मेळटा. सो हे इलेक्ट्रिसिटीचे जे बिल आसा तुम्ही मंथली लोकांक बेनिफीट दितले. आम्ही फक्त मागता 2 महिन्याचे रिलीफ दिया म्हणून. सो ही कसली स्कीम करतलो तूं कितेंय कर, बट लोकांक हेच्या बाबतींत रिलीफ दिवपाचे हे काम कर, लोकांक परत फोटो नाका. आणि पॉवर मिनिस्टरान काल आमकां रिक्वेस्टूय केले, आपूण नेक्स्ट कॅबिनेट जायसर मातशें तुमचें एज्युकेशन आसा ते सध्या मातशें होल्ड ऑन करा आणि तेजे खंय तरी आमी तेजेर एक विश्वास धरून आख्या गोंयकारांच्या वाटेनसून तेजेर एक विश्वास धरून जे ताणें रिक्वेस्ट केलेलो आसा, नेक्स्ट कॅबिनेट जायसर आमचे जे एज्युकेशन आसा ते आमी सध्या होल्डार दवरतले. कित्याक जे तो नेक्स्ट कॅबिनेटान तेणें आमकां जे प्रॉमिस केलेलें आसा, आख्या गोंयकारांक प्रॉमिस केलेलें आसा ते बाबा आपूण ती स्कीम हाडटलो या रिलीफ हाडटलो, कितें हाडटलो तें आमकां खबर ना. की लोकांक तो बेनिफीट दितलो म्हणून जे ताणें उतार दिलेले आसा ते ताणें उतार दवरचे. आनी समज जर तो उतार दवरपाक फेल जाता जाल्यार आसा तशी परत काँग्रेस पार्टी आमी परत रस्त्यार देंवतली. हे गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट, हे सीएमाच्या अगेन्स्ट, हे पॉवर मिनिस्टरच्या अगेन्स्ट आमी परत जो प्रोटेस्ट आसा तो आमचो चालूच उरतलो आणि एग्रेसिव्ह करतले आमी. मागीर जे आमी आयज पर्यंत लॉ अँड ऑर्डर जे मेंटेन केलेले आसा, आमी जो रिस्पेक्ट दिवन आमी सुशेगाद आमचें एज्युकेशन केलेलें आसा पीसफूल, ते मागीर खंय तरी आमकां एग्रेसिव्हली आमकां रस्त्यार देंवचें पडटलें. कित्याक ही जर आमचे कडेन परत जर हे गव्हर्मेंटान जर फटींगपणां केलेली, लास्टाक आमी तेजे कडेन इतलेंच मागता, तूं ती स्कीम कर नाजाल्यार कितेंय कर, बट तेजे भितर जे आमी 4 डिमांड दवरलेले आसा आमचे, ते सीएमान, पॉवर मिनिस्टरान, तेंच्या गव्हर्मेंटान हे कन्सिडर करचे आमचे डिमांड. आणि बाबा हे जे आमी डिमांड घातलेले आसा तेजेर एक चाराच्या भितर एक तरी खंयचे तरी तेंच्यांनी ऑप्शन घेवचे म्हणून हो आमचो तुमचे कडेन डिमांड आसा. आमची मागणी ठाम आसा आणि आमची मागणी गोंयकारां खातीर आसा. आमी परत परत सरकाराक सांगलां की गोंयच्या लोकांक लॉकडावनाच्या टायमार तुमी थोडे रिलीफ दिवचे, कित्याक लोकांचो काम धंदो वेवसाय सगळो बंद जालो, लोकां कडेन पयशे ना फारीक करपाक. आनी आमी तांकां सजेशन दिलां की प्रायम मिनिस्टराचो PM केअर फंड आसा, जावं चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड आसा, हो फंड मागीर आनी केन्ना तुमी यूज करतले. हेचो वापर गोंयकारां खातीर करा, हेचो वापर आतां करा. हे तुमी तूं परत परत सांगता स्कीम, तूं स्कीम कर नाल्यार मस्ट स्कीम कर, मस्ट स्कीम कर नाल्यार स्कीम कर, आमकां कांय परवाना, तूं कितेंय कर, पूण आमकां जाय गोंयकारांक रिलीफ दिल्ली. रिलीफ तो आमकां कितें तरी घुसपवंक सोदता लोकांक. स्कीम जाय मरे तुमकां, स्कीम करुया. ही आमची स्कीम, तुजी आमकां स्कीम ना, आमी परतूय सांगता स्कीम आमी तुजी केन्नाच मागोवंक ना. आमी मागला गोंयकारांक रिलीफ दी आनी ताका 4 ऑप्शन दिला. इतलें आमकां वायट दिसलें की काल तूं आमचे कडसून बरोवन घेता कितें कितें तुमची मागणी आसा. एक बरयता तो पयली मागणी की बिलां माफ करची. 2 कितें जाय तुमकां 50% सोडचे. तिसरें कितें जाय तुमकां फेब्रुवारी प्रमाणे दिवचे, बरयता तो. चौथें कितें जाय 5,000 सकयल आसा पळय ते सोडचे, 5,000 वयर 50. आमकां पाठ जाला, गोंयकारांक पाठ जाला. हे सगळें गोंयकारांक पाठ, आमकां पाठ, तेच्या सगळ्या इंजिनियरांक पाठ. पूण पॉवर मिनिस्टराक खबर ना. काल बरयता तो आनी म्हणटा आतां तुमचे हे जाले, बिलांचो काय प्रॉब्लेम ना मरे. बिलां सारके आमी सांगले प्रॉब्लेम आसा. सबंद गोंयभर भर मिस्टेकी आसा आनी आमी त्यो मिस्टेकी दाखोवन दिल्या आनी आनीकूय दाखोवन दितले आनी त्यो मिस्टेकी रेक्टिफाय करपाक आमी करुया. पूण मेन इश्यू आसा तो इश्यू लोकांक रिलीफ मेळपाक जाय आनी आमी त्या विशयाचेर ठाम आसा. आमी त्या विशयाचेर ठाम आसा. आमी खंयच फाटीं सरचे ना. तुका आमी लेटर दिले ह्या डिपार्टमेंटाक 29 जून 2018 आमी जेन्ना तुका लेटर दिता तुज्या डिपार्टमेंटाक की ह्याचे पावर तेन्ना वाडलेले 2018 युनिटाचो रेट वाडलेली आनी त्या वेळार आमी रिटर्न रिप्रेझेंटेशन दिल्ले आनी त्या वेळार मागलेले की ते रेट कमी करा. जावं इतर जे चार्जीस आसा जशे ते फ्युअल चार्जीस जावं इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी जावं फिक्स चार्जीस जावं हे कमी करा म्हणून मागलेले. वोल्टेज जी फ्लक्च्युएट जाता ती जाग्यार घाल म्हणून मागलेले. जे तुमचे स्टाफ कमी आसा ते जाग्यार घाल म्हणून सांगलेले. ज्यो तुमच्यो मोबायल व्हॅन आसा त्यो जाग्यार घाल. तुमचे स्टाफ आसा तांकां सेक्युरिटी सगळे, तांकां हँड ग्लावज बाकीचे इतर सेफ्टी तांकां सगळ्यो दिया हे सांगलेले. पण तेचो ना आयज पासून आमकां रिप्लाय येयला, नाय ते खंय कितें तरी जाग्यार पडला आनी ताका तेची खबरय ना. 2018 आमी घेराव घातलेलो, आमचे आमदार आमी सगळे वावुरपी मेळोन हेड ऑफिसाक, तेचे अजूनय रिप्लाय ना. म्हणजे हे डिपार्टमेंट कशें चलता ह्या राज्यात बीजेपीच्या तें कळटा. जेन्ना आमी 4 ऑगस्टाक
परत एकदा घेराव घालून आम्ही थंय तांकां जाब विचारता, तेचोय अजून आमकां कांय रिप्लाय ना आणि तेची कांय खबर पॉवर मिनिस्टर ना. पॉवर मिनिस्टर फक्त सांगता या आपणाकडे थंय कित्याक कुडचड्या या. आमी कुडचड्या गेले, आमी तुका भियाना, आमी सरकाराक भियाना, आमी भियाता गोंयच्या जनतेक. आमी गोंयच्या जनतेक भियाता, कित्याक गोंयची जनता त्रासान आसा. त्या त्रासान गोंयच्या जनतेन आनी वायट बरें कितें जावचें न्हू त्या खातीर आमी भयान आमच्या जिवाची पर्वा करिनासतना गोंयभर भोंवले. आनी जर आतांची दुसरी कॅबिनेट तितून जर कितें निर्णय जालो ना जाल्यार संकल्पांक सांगला त्या प्रमाणे आमचे हे एज्युटेशन नेक्स्ट लेवलाचेर वयतले आनी मागीर तुमकां ते म्हारग पडटले. काल तुवें खेदाची गोश्ट संकल्पाचेर तूं रिवेंज घेवपाक असो कितें मेंटेलिटी मंत्र्याची. संकल्पाची बील हांव सदमालो तो दाखयता, संकल्पाक पयशे भरूंक ना काय. हांव पयलीं भियालो पूण मागीर दाखयता संकल्प पळय तुका ह्या मेळाव तो एक संकल्प आसा वास्को म्हणटा. तूं संकल्पाचें बील हाडलाय जाल्यार निलेश काब्रालाचें बील घेवन कित्याक येवनाय. संकल्पाचें जेन्ना तूं बील घेवन येवंक शकताय जाल्यार निलेश काब्रालाचें बील आमकां कित्याक दाखोवंक हाडूंक ना. आमी आयज परतून एकदां ह्या मंत्र्याक चॅलेंज करता, जर आमी गोंयभर लोकांची बिलां तुका दाखयली की ह्या वेळार बिलां वाडल्या जाल्यार तूं पुराय बिलां माफ करतलो. चॅलेंज एक्सेप्ट कर. ज्या भाशेन तुवें संकल्पाक सांगलें पळय तुजी बिलां वाडोवंक ना आनी रिलीफ कसलें दिवंक जाय. जर आमी गोंयभर लोकांची बिलां हाडून दिली, तुका दाखयली की ह्या वेळार बिलां वाडल्या ती सगळी बिलां तूं माफ करतलो, 100% माफ करतलो. चॅलेंज एक्सेप्ट कर. आमी गोंयभर भोंवन सगळी बिलां हाडटा. आमी केन्नाच पळोवंक ना मंत्री घेवन बसता आनी हाडतील तुजें बील हाड, तुजें कितें प्रॉब्लम आहा असो एरोगंट. बिलांची मिस्टेक पळोवपाक मंत्र्याचें काम, बिलान मिस्टेक आहा ते पळोवपाक काम इंजिनियर आसा, तेचे इतर अधिकारी आसा. पूण म्हणटा आपणाकडे हाडा, आपूण दाखयता तुका कितें मिस्टेक ना ती. तूं कितली बिलां चॅक करतलो. सो आमी एकंदरीत तेची जी मानसिकता आसा, तेचो जो अहंकार आसा, तेका जी घमेंट आसा तेचो निशेध करता. पूण आमी तेका वालोरूय दिता, कित्याक तो काल येयलो, आमकां बरें दिसलें. येयलो तो, आमकां फेस केले, थोडो आवाज चडयलो, आमचोय आवाज कमी ना, आमीय आवाज चडयलो. कित्याक आमी लोकांचो आवाज, आमचो जो आवाज आसा तो लोकांचो आवाज आसा. आनी निलेश काब्राल जो आवाज चडयतालो तो घमेंडी भाजपा सरकाराचो आवाज आसलो. आमचो जो आवाज आसा तो गोंयकारांचो आवाज आनी हो आवाज केन्ना बंद जावचो ना. इश्टानो, ह्या विशयात दुसरो जो विशय आसा तो विशय म्हटल्यार काल एक दुखद घटना गोंयान घडल्या आनी आमकां खूब वायट दिसलें की दिसा उजवाडे कोणाचो तरी खून जाता आमच्या गोंयान. हे दाखोवन दिता की गोंय राज्यान कोणाचो कोणाक भंय ना. आनी हे केन्ना जाता जेन्ना खंयच्याय राज्याचो मुखेली जाग्यार ना, जेन्ना खंयच्याय राज्याच्या मुखेल्या कडेन आपणाची सरकारी यंत्रणा आपणाच्या हातीन सारकी घटना तेन्ना असले प्रकरणां जाता. सो आमी दुख्खी आसा, पूण आमी त्या विशयाचेर चड आयज भासाभास करना. कित्याक ह्या विशयाचेर आमचो विरोधी पक्ष नेता आदलो मुखेलमंत्री आनी मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत हांच्यांनी त्या विशयाचेर आपणाचे विचार मांडलेले आसा आनी निरंतराक तेची ते पाठपुरावो ते करतले. आमी ह्या खिणाक आतां 5:30 वरांचेर आमकां 5 ते 5:30 ह्या दरम्यान आमकां डीजीपीन अपॉइंटमेंट दिला. ह्याच विशयाचेर आमी तांकां मेळोंक वचपाचें आसा, जेणे करून गोंयची कायदो आनी सुवेवस्था ही बरी जावची आनी असले प्रसंग केन्ना घडचे. देव बरें करूं. तुमकां जर कितें विचारूंक जाय जाल्यार संकल्प तेचे उत्तर दितलो. तुका दिसता की गव्हर्मेंट इज इन बॅकफूट बिकॉज तुमचे ते मोर्चा एज्युकेशना काल एटलीस्ट फायनली कामराला रिप्लाय दिवचो पडलो. तुका दिसता गव्हर्मेंट इज ऑन बॅकफूट बिकॉज तूं इतले ते मोर्चा एज्युकेशनाक इतले फायनली काल कामरालाक रिप्लाय दिवचो पडलो. तेच दिसता न्हू. आतां 4 म्हयने जाले आमी जे एज्युकेशनाक करता, सगळे काब्राला खबर, सगळे आख्खे गोंयचे लोक पळयता, जनता पळयता. आनी वयल्यान इतलो एरोगंट मिडिया कडेन उलयता कित्याक बाबा आपूण रेडी आसा तेंचे कडेन डिबेट करपाक, हे करपाक. जेन्ना आपयता तेन्ना येयना. परत चॅलेंज करता तुमी कुडचड्या येवन दाखयचो म्हणून तुमकां जर गट्स आसा. आमी काल कुडचड्या वचून दाखयले. सो गव्हर्मेंट हेचेर सारको बॅकफुटाचेर आसा. पॉवर मिनिस्टरूय बॅकफुटाचेर गेल्लो आसा. बट खंय तरी काल आमी तेजी चॅलेंज एक्सेप्ट केली म्हणून ताका जख मारीत येवचो पडलो थंय कुडचड्याक. आनी येवन
आमच्या तेजे कडेन आर्ग्युमेंट जाले, उलोवप जाले, आमकां कितें विचरून आसलें तें सगळें तेजे फुड्यान मांडलें. तेका खुबशी गजाली पटली आपली डिपार्टमेंटाची, बट तेजे तो एक्सेप्ट करपाक रेडी नासलो. जेन्ना बील दाखयलें जाल्यार तो एक्सेप्ट जाल्यार तो बील दाखयल्या उपरांत ते मिटराक सस्पेन्शन ऑर्डर काडटा तो. ही खंय तरी एरोगन्सी. बाबा तेका कित्याक तुमचे कडेन सगळे आख्खे गोंयभर अशें जाल्लेलें आसा. फक्त कितें हांगाच जाल्लेलें ना, काणकोणांत येता आख्ख्या गोंयांत जाल्लेलें आसा ही बील वाड. झाले